भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. मार्का प्रमाणे शुभ वार्तान 22:9-23 मार्क चॅप्टर 9:23 मोगाचनो सकाळीच्या वेळार देवाच्या उतराची सकत आमी अनुभव करूंक शकतल्या. कित्याक उतार आज म्हाका आनी तुका अशें म्हणटा की जेजून ताका म्हळें 7 दीस जाल्यार 7 म्हणटल्याक सौर सांगती 7. परतून म्हणटा जेजून ताका म्हळें 7 दीस जाल्यार 7 म्हणटल्याक सौर सांगती 7. भुरग्याच्या बापायक जेजू म्हणटा मोगाचनो दीस जावं दी तुमचो आयचो हे वर्त्या आशिर्वादाचो बेसमाचो कृपेचो. आज तोच जेजू तुमकां जण एकल्याक पवित्र आत्म्याच्या दैवीक शक्तीन ध्यानान आनी फळान भरूं दी. तुमच्या दोळांतली गळची दुकां तोच जेजू पुसून काडूं दी. तुमचे कन्फ्युजन जाल्ले जिवीत एक बरवशेची जावन बदलूं दी. तुमच्या मदींतली इराराय आनी बेसराय सलवणी आनी अडकळ्यो तोच जेजू नापयस करूं दी. आज कोण जेजू क्रिस्ताचेर पाती येता ओनली हांव जेजू पाती येता म्हणल्या तक्षण न्हय. म्हज्या मोगाचेर जेजूचेर कोण विस्वास दवरता हांव 2 टेस्टिमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता सकाळीच्या वेळा. कित्याक जायत्या भाव भयणांनी सकाळी उठोन जावफ्रो वेळ आसता वेळार जावफ्रो देवाची परत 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 वाचून कितले म्हण सकाळच्या मिसा वचून येवकरिस्तान घेतल्या द्वारे कितल्या लोकांच्या समस्येक जेजून वाट दाखयला. आमच्या जिवितांत जेजून वाट दाखोवची गरजेची. मनशाची वाट पोता पावना. देवान दाखयली वाट ती पोता पावता. परतून म्हणटा मनशान दाखयली वाट अर्त्याक. देवान दाखयली वाट ती पोता पावता. मनशांनी दिल्ले सांगून दाखयतात. देवान दिल्ले तो बिलकुल सांगचो ना. कित्याक बरोवन वमताच्या मापान तो दिता. बरोवन वमताच्या मापान तो दिता. जुवा प्रमाणे शुभदा विस्वद 10 म्हणटा. जॉन चॅप्टर 10:10 म्हणटा की बरोवन वमताच्या मापान तो दिता. त्या खातीर सिमाओ पेद्रो म्हणटा की गूंड उदका लागीं तुजी दोण घेवन वच. सगळी रात कश्टाले म्हाका कळीत आसा. तूं आज एक तरान बेजार आसा म्हाका कळीत आसा. जाल्यार आतां तूं गूंड उदका लागीं दोण व्हर. कित्याक
तुवें म्हज्या तोंडांतल्यान बायसाचीं उतरां आयकलाय. त्या खातीर पेद्रू म्हणटा की सगळी रात आमी कश्टल्या, जर तुज्या उतराचेर इम्पॉर्टंट कश्ट आयले इम्पॉर्टंट न्ही, अनवर आयली इम्पॉर्टंट न्ही, विघ्न आयली इम्पॉर्टंट न्ही. पेद्रू म्हणटा की तुज्या उतराचेर हिब्रू 4:12 देवाचे तो जिवे आनी क्रियात्मक पळया. सिमांव पेद्रू म्हणटा तुज्या उतराचेर पातयेवन हांव म्हजी जाळ देंवयता. मोगाच्या न्हू, ह्या मंगळारच्या दिसा देवाच्या उतराचेर पातयेवन आयचो दीस आमी आराम करया. जावं कोणाच्या उतराचेर सांगल्या उतराचेर न्ही. परतून म्हणटा ह्या दिसांनी कितल्या लोकांच्या जिविताची कोडू घडीत हांव आयकता आसा. लोकांच्या दोळांत ते दुकां हांव आयकोन पळोवन आसा आनी आयकोन आसा. कशें तें जिवितांत ती सांपडलां. काल हांवें उतार सांगले, रस्ने भुलोवन रस्नाला विसर नाका. रस्ना तुका भुलयता, रस्ना तुका उसांबळ करयता, रस्ना प्रत्येकदां तुका सांगता की व्हडलीं स्वप्नां दाखयता. जाल्यार रस्नार म्हणटा तूं सगळें सोंसून व्हर, हांव तुका वयर उबारता, कोणाकच तुका सकयल घालूंक जायना. एक घडी वाचया आमी डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 13. एक घडी वाचया. द्वितीनियमान 28 वर्स 13 आमकां अशें म्हणटा. हाच्या पयलीं तुमी आयकलां, परतून तुमकां जागयता देवाचे उतार कितें म्हणटा म्हणल्या विशयान. कित्याक म्हणल्यार देवाच्या उतराची सकत आमच्या काळजांत आमच्या मनांत रिगोंक जाय. वाचया इकडे आमी. सर्वेस्पर तुका मस्त करतलो न्हय शेमटी मस्त करतलो. मुखार तूं सदांच वयर सरतलो. सर्वेस्पर तुका मस्त करतलो न्हय शेमटी. म्हज्या मोगाच्या न्हू, आज देव तुज्या जिवितांत ही उदरगतेची वाट तुका दाखोवंक आशेवन आसा. देव प्रत्येक हर एक दिसा तुका सासणी जिवितां होरीची म्हणून देवाची मांडावळ. त्या खातीर जॉन 3:16 म्हणटा की देवान आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्त संवसारांत धाडलो कित्या खातीर हांवें तुवें साल्वासांव जोण घेवचें, हांवें तुवें बाचवी जोण घेवचें, हांवें तुवें नवें जिवीत येवचें, हांवें तुवें सर्गेचेर अनुभव करचें जोण घेवचें म्हणली. एकच ही बापाची खुशी. आज त्याच करगोणांत आमी आसा की जायत्या बाबडे जिवीत अशें म्हणटा की देव आमचें मागणें आयकना. ऐन टायमार देव तुज्या पुताक वयर काडटलो, तुज्या धुयेक वयर काडटलो. कित्याक हर एक मागल्या मागणें देवान आयकना. देवाक नाका की तुका 25 पयशे दिवन थंय कश्ट होवंक नाका. देवाक जाय तुका 100 दिवच्या खातीर. त्या खातीर स्नान पेद्रू म्हणटा की तुज्या उतराचेर पातयेवन ही जाळ हांव सोडटा. सोडली जाळ खाली आयली की ना, सगळी रात ती जाळ खाली आयला. जावं फुरो म्हज्या मोगचे न्हू, जावं पटलेच मास्ती मेळ्ळ्या की ना किंवा कळीत ना, जाल्यार जेजूच्या उतराचेर पातयेवन सोडली जाळ खाली आयली की बिलकुल ना. बरोवन वखदाच्या मापान मासली. पेद्रू 15 मासली दिवना, पेद्रूक 20 मासली दिवना, पेद्रूक 1 बाटी मासली दिवना. जाळ भरोवन पिशच्या बरी मासली त्या सम्यान पेद्रूक दिली. तर म्हज्या मोगाचे न्हू, देवाच्या नदरे मुखार पेद्रू इंगड हांव तूं इंगड गे. इकडे क्वेश्चन घालया. कित्याक म्हळ्यार जायते बरें म्हणटा देव आमच्या मागणें आयकना, देव आमच्या गरजे पावना. देवान म्हज्या पुताक सोंड सोडला, म्हज्या धुवेक सोंड सोडला, म्हज्या नात्राक सोंड सोडला, म्हज्या घोवाक सोंड सोडला, म्हज्या बायलेक सोंड सोडला. आमीच कित्याक कश्टां ते आसात. शेजारा घरची पळय कितल्या गंमतेर आसात. कित्याक टायम तुजे मागणें व्यर्थ जाता म्हण कितें चिंती नाका. जेजून म्हणला 2 उतरां बोवा पुरवायची म्हाका उडास आसा. मातया प्रमाणे शिकवता विश्वास 7:7, प्रजुवा प्रमाणे शिकवता विश्वास 14:14. कितें मागशी तूं जेजू दिता त्या दाळा त्या चिपकोन राव. ताका जाय जाल्या वेळार दिवं दी. दिता आसतना बरोवन वमताच्या मापात तो दिता. ताका जाय जाल्या वेळार दिवं दी. दिता आसतना बरोवन वमताच्या मापान दिता. देव विस्वासी ताच्या भुरग्यांक केदीच सांडचो ना आनी सोडचो. म्हाका कळीत आसा कितल्यो टेस्टमनी हांवें आयकलात म्हज्या मोगाचेर. कितल्यो टेस्टमनी. हांव एक टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. म्हज्या मोगाचें न्हू, 28 वर्सां पर्यंत भारत इंडियांतच एक तरणाटो आसलो. 28 वर्सां पर्यंत कितले भायर वचूंक कोशिश केला रे ताच्यान जावना. बट देव बिरांतीचो व्यक्ती, मागण्याच्या स्पिरितान बरलो व्यक्ती, ना काजार सैरीक मेळना ताची ल्हानशें काम तो इंडियान करनासता. सुवातेर खंयच्याय कितले ट्राय केले वयर भायर वचूंक जायनातले.
कितें ना कितें अडकळ्यो आयिल्ल्या बरी बट मागणें सोडिनातलो विश्वासी सोम्या लागी ना सोरो ना सिगरेट ना खंयची संवय ना चिडवांची संवय ना खंयची पातकाची संवय ना ओन्ली देव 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 म्हज्या मोगाचेनो 27 वर्सां प्रायचेर ताणें परतून येपटी अशी रिट्रीट करूंक तो भायर सरता आसतना केदाळे रितीर वता त्या रितीरेच्या पयले ताणें एक निर्णय घेतलो सोम्या हे रितीरेंत हांव भाग घेता आसतना तुवें म्हजे लागीं उलयचें आनी आपुरबायन हे रितीरेन भायर भितर सरता आसतना बरो उपास ताणें केलो बरो उपास म्हज्या डिवायन रिट्रीट सेंटर पडटा रिट्रीट गेलो ताणें 7 दीस उपास केलो 7 दीस उलय सोम्या हांव आयकता हांव तुजो ताळो आयकोंक आयला म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तरान ह्या रितीरेंत ताणें मागलें सोम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान भर म्हाका उलय सोम्या म्हज्या मोग त्या दिसा देवान ताचे मागणें आयकलें आनी म्हणालो की एक वायस ताणें आयकलो तूं भिया नाका हर एक दिसा तुवें फुरफुरतना तुजें उतर हांवें आयकलां तूं मागणें करता आसतना तुजें उतर हांवें आयकलां तुजी एम तुका भायर वचूंक आसा जाल्यार इतली वर्सां म्हजे थंय तूं विस्वासी रावले इतली वर्सां म्हजे थंय तूं विस्वासी रावले जावं फुरो जिवितांत कश्ट येयलो तूं फुरफुरलय जाल्यार हांव तुजो देव जावं फुरो सलवणेच्या वेळार तुवें जायते क्षीण केले जाल्यार हांव तुजो देव जाल्यार तूं म्हजे थंय मेकळो जावं म्हज्या मोगाचें न्हू अशी कितें कानान सांगता आसतना त्या दळांत त्या दुकां गळीत लागली आनी तेच म्हणूंक लागलो तुवें सोम्या त्या दळा जाय तूं म्हाका भायर व्हर तितून पर्यंत आनी मुखार हांव कांयच म्हणना एक वर्सां शांत रावलो ओन्ली मागणें देवाचेर पातयेन रावचें एक वर्सां ताणें भायर वयच्या विजा खातीर मागोवंकूच ना एक वर्स ताणें भायर वयचें तर मागोवंकूच ना एका वर्सा मागीर हे आपूण युरोप कंट्रेन देवान कोणाय द्वारी एक मांडवळ म्हणल्यार बरी उक्ते कर युरोप कंट्रेन वाडता गेली म्हज्या मोगाचें शिकलो भुरगो अशिपी न्हय तो शिकलो भुरगो एकच पुटी म्हणल्यार बरी सगळी दारां ताची उक्ती जाली दारां अशी उक्ती जाली की ताकाय भुरगे काजार जावंक मेळ्ळे कशें एक रितीर मेळ्ळे मात्र न्ही ते भुरगे म्हणाले की तुजें ल्हान काम जाल्यार म्हाका कांय प्रॉब्लम्स ना बट तुजें काळीज व्हड आसा कित्याक तूं देवाच्या भिरांतीन आसाय पयले उलयता आसतना हे भुरगे म्हणा कितें काम करते हांव एक ल्हान काम करता कित्याक तुवें भायर वचून कोशिश करूं न्हय म्हज्या देवा लागीं जायते बुटे हांवें मागले जाल्यार देव म्हणा लागलो तूं शांत राव हांव देवाच्या उतराचेर पातयेन दवर हे ल्हानशें कामार हांव आसा येदोळ पर्यंत जाल्यार म्हजो देव विस्वासी जावन आसा वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो तसो शब्द म्हाका वाट दाखयतलो म्हज्या मोगाचेर दीस पाशार जावन गेल्ल्या वेळार हे भुरगे ताच्या मोगार पडले आनी म्हणा लागले की तुवें सांगलें उतार म्हज्या काळजा भितर रिगला त्या खातीर तूं फावो तो म्हजे जिवित नवरो जावन आसाय हांव तुज्या काजार जावं आशेता मात्र न्ही हांव आसा पारगांवांत युरोप कंट्रेंत तुका त्या व्हरतली आमची जिवीत आशिर्वादाचें जातलें म्हज्या मोगाचें काजाराच्या पयलींच ह्या तरणाट्या त्या सुवातेर वेलें काम पडयलें म्हज्या मोगाचें 2 वर्सां सावन आयली ती काजार जाली म्हज्या मोगाचें देवान आज जिंदनांतल्यातली ग्रेस काय मात्र न्ही मोतीचें समाधान मात्र न्ही जे कितें गरज आसा हे सगळे देवान ताका फावो केले त्या खातीर म्हणटागी आमकां उतार आपुरबाईचे उतार आज देवाचे उतार अशें म्हणटागी जेजून ताका म्हळें 7 दीस जाल्यार सतमंतल्याक सर्व संगती 7 दीस जावन आसा 7 दीस जाल्यार डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 13 मुंदरून ती वळी आमी वाचता आसतना आज हे उतार आमकां कनेक्ट जाता हे उतार अशें म्हणटा की 7 दीस जाल्यार सतमंतल्या सरसंगती 7 दीस जाता तुज्या देवाचेर पातयेवन तुज्या देवाचेर वंदिवन प्रत्येक ताचे कुरपेक वंदवन पातका पाटकन एक नवी जिविता थंय तूं बळवंत जावन रावची वयसल्यार 28 जावं वर्सां तुका 40 जावं वर्सां टायमार देव तुका वाट दाखयतलो टायमार म्हज्या मोगाचें देवान दिली बासोणी देव फाटी काडिना देव आपल्या भुरग्यांक केदीच सोडिना पेद्रूक जाळ पिंजून वेचे तितले मासले दिवन तुजी जाळ केदीच तो खाली दवरिना तुजी जाळ एमटी दवरतलो देव तो न्हयसो न्हय हान्ना भुरग्याची देणे दिला जाल्यार तुका वाजडपणान जियोंक तो दिना देव कित्याक म्हळ्यार
खंयच्या ना खंयच्या रितीन तुझ्या काळजाक तो भुसयता, तुझ्या काळजाक तो धादोशी करता, तुझ्या काळजाचो समाधान तो हाडटा. कित्याक ताचे तें आसा काकळूत, कित्याक तो कणवळेस जावं आसा. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 29 म्हणटा की कित्याक तो कणवळ्याच्या काळजाचो जावन आसा. आपल्या भुरग्यांची मागणी तो आयकतलो. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 13 एकडे वाचया आमी. तू सदांच वयर सरतलोय हा आणि केदींच सकला देवचो आणि नाही. केदीस सदांच वयस सट्टलो, केदीस सकला देवचो नाही. पहिले वळया परतून वाचया सगळी वळी आमी. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 13. सर्वेस पर तुका मस्तक करतलो. सर्वेस पर तुका मस्तक करतलो. फर्स्ट प्रॉमिस, फर्स्ट बसवणी देवाची. सर्वेस पर तुका मस्तक करता, मस्तक मस्तक. दुसरी नै शिमटी आ तू सदांच वयर सरतलोय. दुसरे बसवणी सदांच वयस सट्टलोय, वयस सट्टलोय, वयस सट्ट. दुसरी बसवणी सदांच वयस सट्टलोय, तू सकला देवचो नाही. जाल्यार एक शर्त देव दवरता त्याच्या मध्ये. ह्या दाळारी आमकां वयर वयता म्हणल्यार बारी खुशी, हिलिंग बरी खुशी येता आमकां. पेकोणी बारी खुशी येता. आमी कितें मागलें देव दिता बारी खुशी, बारी खुशी. जाल्यार ते एक शर्त दवरूंक आसता आयच्या दिसा. म्हज्या आनी तुवें जिवीत हर एक वेळा शर्त आसूंकूच जाय आनी बरें तें. ना जाल्यार आमी प्रत्येक रसनेच्या बुलोवणें सांपडून रसनाराक विसरतात. म्हणजे ह्या जगान शिकोवन दिल्ली पर नुवें शुक्राच्या दिसा मिसाच्या वेळा म्हाका इतली आपुरबाय लागली उतराची. कित्याक म्हळ्यार रसनेक बुलोवन रसनाराक विसरनाका. आमच्या चालत्या जिवितांत रसने भुलते आसो, रसनारा विसरते आसो साहित्य पोटी. आज एक शर्त कितें म्हण पळय, एक शर्त देव दिवंक आशिता पळय. हांव आज तुका दिता तें, हांव आज तुका दिता तें. सर्वेस्परा तुझ्या देवाचे कायदे तुवें एक शर्त, एक शर्त. आज हांव तुका दिता तें. सर्वेस्परा तुझ्या देवाचे सर्वेस्परा तुझ्या देवाचे कायदे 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 उपादेश 10 उपादेश कायदे तुवें सत्रायेन पाळून. सत्रायेन सत्रायेन सत्राय जसो तुजो मोग करताय तुझ्या फेल्यांचो मोग कर. प्रत्येक तर म्हणजे सत्रायेन पाळूशी जाल्यार सत्रायेन पाळ. सत्रायेन मुखार ताका विधेय जावन चलोवंक त्या कायद्या विधेय जावन चले म्हळ्यार देवाक विधेय जावन तुवें चलोवंक जाय. तुझ्या आवय बापाय विधेय जावन चलोवंक जाय. हांव आज तुका दिता त्या उपदेशांतावन. आज हांव दिता त्या उपदेशांतावन. जावं उजव्याक. आज हांव दिता त्या उपदेशांतावन. जावं उजव्याक. जावं उजव्याक. जावं दाव्याक. जावं दाव्याक. घुंवचे न्हयसो न्हय. कित्याक जेजू वाट सत आनी जिवीत. त्या कायद्याचेर वनवतून जियेताय, त्या कायद्याचेर विस्वास दवरताय. आज देव रसने भुलोवन रसनार विसरनासतना रावताय. रसने भुल्लार होणना, रसनारा भुला नाका. परतून म्हणटा रसना खंयची ह्या संवसाराची वस्तू आमकां भुलोवची, फातका घालची, वायटा घालची, आमची मन चंचल करची, आमकां धदस्पर करची. थोडी वस्तू ह्या संवसारांत आसा आमकां. म्हज्या मोगाचे न्हू, रसने भुलोवन रसनाराक विसर नाका. रसनाराक साध्य आसा जाळ फिर तितली मास्ती तुज्या जाळेन घालूंक. त्या खातीर परतून 2 संगतेर आमी ध्यान दवरूंक जाय. रसनार कोण? रसना कोण? रसनार कोण? रसना कोण? रसना हर एक दिसा भुलयता, बट रसनार तुका वेंग मारते आसा. रसना हर एक दिसा वायट वाटे व्हरते आसा. रसनार तुका वेंगेन येवं आशोवन आसा. रसना म्हज्या मोगाचे न्हू, जायते फावटी तुज्या दोळ्यांत तुका गळे शेरी पाटीक लागून कितें ना कितें ते सांपडे शिता, बट रसनार तुझ्या दोळ्यांत ते दुका हर एका दिसा पुसून काडून राखून रावला. त्या खातीर देवाक आमी अर्घा दिवया. एकटी दोळ्यांत आमच्या मोगाळ बापा तुका हांव अर्घा दिता, वाकणटा आनी दिनवासता. तुझ्या विस्वासी मोगा ते हर एक दिसा बळवंत करते आसे बापा. बापा कोणेय म्हाका सांडल्यार तूं सांडिनासतना म्हज्या पुता रसनेक बुलोवन तूं सांपडलय जाल्यार हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा, तुज्या लागीं आसा, तुजो मोग करता म्हणून हर एक घडये म्हाका तूं बुजयता आसाय बापा. बापा त्या तुज्या विस्वासी मोगा खातीर ह्या सकाळच्या वेळार हांव तुका अर्घा दिता, वाकणटा आनी दिनवासता.
तुझ्या मोगात हांवें तुवें म्हाका एक केल्ल्या खातीर, तुज्या मोगात हांवें बळवंत केल्ल्या खातीर तुका अर्घ दिता बापा. तुजी काकूत म्हज्या जिवितान तूं वतोवन एक नवो रचना आनी नवो रचना तूं म्हाका करताय म्हणून हांव तुका अर्घ दिता बापा. ह्या सकाळीच्या वेळार सगळो दीस चलोवन व्हरूं जाय तितली कृपा बोळ सकाळ लाभयता म्हणून हांव तुका अर्घ दिता बापा. आयच्या दिसपट्ट्या जिवितान सालत्या जिवितान पेलांचो मोग कर, पेला तें एक सव रावूंक आनी तशेंच कोणाकी वायट करिनासतना आज तुज्या मोगा लागीं म्हाका व्हरनासय म्हणून हांव तुका अर्घ दिता बापा. बापा तूं विस्वासी आनी दयाळ जावन आसाय, तूं काकुळटार आनी मोगाळ जावन आसाय. हो मंगळाचो दीस म्हाका तुवें फावो केलाय. म्हज्या मोतीक शांती समाधान दिवन आसाय. त्या तुज्या वर्त्या कृपे खातीर हांव काळजांतल्यान अर्घ दिता, वाकणटा आनी दिनवासता. म्हज्या मोगाचेनो ह्या मोठ्या शिकोवणेंत आमी एक घडी ध्यान दिवया. साम चॅप्टर 71 वर्स 20 आमकां उतार म्हणटा. किर्तनां 70:1 वळ 20 आमकां अशें म्हणटा, जायती आनी कठीण विघ्नां तुवें म्हाका पळोवंक दिलाय, तरी तूं म्हाका नव्यान जिवीत दितलोय. पृथ्वेच्या पाताळांतलो म्हाका परतून वयर काडतलोय. पळय एकड्या परवायचे उतार. म्हज्या मोगाचे न्हू परतून उतार वाचता एकड्या ऐकाय आमी. जायती आनी कठीण विघ्नां तुवें म्हाका पळोवंक दिली, जायती आनी कठीण विघ्नां तुवें म्हाका पळोवंक दिलाय. म्हज्या मोगाचे न्हू 28 वर्सां प्रायपर्यंत हे तरणाट्याची विघ्नां, अनवरां, कश्ट दोळ्यान तुका घडलीच. जायत्यो समस्या आयले, जायते प्रॉब्लेम्स आयले. लोकांनी सांगलें तूं हांगाच बस सोमारी आळशी. कुटुंबांनी सांगलें जावं फ्रो तुज्या भुरग्यान केदाळा वयर येवचें, तुज्या भुरग्यान केदाळा बरें पळोवचें, तुज्या भुरग्यांक केदाळा काजार जावचें. पळय तो एकच कामांत सांपडोन आसा, मागणें मागणें म्हणटा. कित्याक तेजे देव मागणें आयकना. आमच्या कुटुंबाच्या वितान कोण ना कोण कितें म्हणटे रावतात. हे संवसाराची साल जावन आसा ती रसने भुलोवन. कित्याक रसना म्हज्या मोगाचें न्हू विंगड ती तुका टेंशन दिते रावता. परतून उडास दवरा. कित्याक रसना एकामेकाक झगडे करचेच मुडार आसता. रसना प्रति कोर्टाचे केस घालचेर तयार आसता. म्हज्या मोगाचें न्हू रसना ही जावन आसा. रसना विंगड मांडावळे प्रमाणे जियेता. रसनार तसो न्हय. रसनाराची मांडावळत वेगळी, रसनाराची वाटच वेगळी. रसनार दाखोवची एक वाटच विंगड जावन आसा. त्या खातीर हर एका दिसा रसनारा थंय आमी बळवंत जावन रावूंक जाय. हांगा अशें म्हणटा की जायती आनी कठीण विघ्नां तुवें म्हाका पळोवंक दिलाय. ह्या तरणाट्या जिवितान जायती कठीण म्हज्या मोगाचें न्हू कश्ट विघ्नां ताणें पळयली जाल्यार देवा थंय तो हालोवंक ना. देवा थंय तो हालोवंक ना. देवा थंय तो बळवंत जावन रावलो. हांवें पळयलें कितें जिवितान लास्ट एप्रील म्हज्या मोगाचें न्हू 2 वर्सां पयले हे कॅन्सर पिडेस्त हांव पळयलें. कॅन्सर पिडेस्त ही जिवितान एक भक्तीपण मागण्याची मनीस. ती भक्तीपण मागण्याची मनीस 4th स्टेज कॅन्सर. डॉक्टर होप सोडला. ती म्हणटा की प्रत्येक वर्साय चड जावना. म्हज्या मोगाचें आय थिंक म्हाका दिसता 48-49 इयर्स. व्हडली उतर प्रायची न्हय ती तरणाट प्राय. प्रत्येक तरान तिका भुरगीं आसा. तसल्या परिस्थिती म्हणटा की म्हज्या भुरग्यांक देव पळयतलो. म्हजो टायम आयला, हांव वचोंक तयार आसा. हांव ह्या पिडेक भियाना. आनी वळवळटली ती कश्टातली आमच्या जिवितान पळयलां जाल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू तिच्या मुखार म्हण हांसो आसतली. हांसो ती देवाची कृपा जावन आसा. देवाची सकत जावन आसा. देवाची पदवी जावन आसा. तुज्या कश्टान तुवें थीर रावंक जाय. केदाळे कश्टाक लोडचें नाका. एवरी डे म्हज्या मोगाचें न्हू आमकां बेसांव जायचें म्हण आशेवचें नाका. उडास दवरया. 26 वरांत 26 वरां उजवाड फांकून आसना. दीस येतली मागीर काळोख जातलो, राती येतली. त्या खातीर दोनी सायड आमी एक्सेप्ट करूंक जाय. ओन्ली म्हणू नाका दिसत म्हाका जायची ना, काळोखी म्हाका जायची. त्या खातीर काळोखाद्वारी राती बरो रेस्ट मेळटा. कश्टाद्वारी आमी शिकोवंक सुरू जाता. कश्टाद्वारी आज दैवी सकत आमी अनुभव करूंक सुरू जाता. म्हाका कळीत आसा म्हज्या मोगाचें न्हू कितली वर्सां हांव इस्रायल वयच्या पयले म्हज्या जिवितान कश्टच आसले. ते वचूंक आनी देवान म्हाका एक वाट उक्ती केली. ते देवाची मांडावळ वेगळी जावन आसा. देवाक कळीत आसा त्यो खंय व्हरचे, खंय दवरीचे, कशें वयर काडचे सगळें देवाक कळीत आसा.
त्या दिस म्हज्या वचन सिमांव पेद्रून जाळ फोल्ड करणं पुरो म्हाका तूं हांगास शिकोवन दिते राव जेजू म्हणून शिदा गेल्ल्या तर सिमांव पेद्रो जेजूचो फाटलो दोर जावन जायनातलो जावं पुरो जाल्यार सगळी रात जाळ फोल्ड करतना अनेकान जेजूच्या उतराचेर तेणें दवरलो. त्या खातीर जेजू म्हणटा सिमांव तुजी पेद्रू तुजी 2 गूण उदका लागीं व्हर. पेद्रू कांयच म्हणना 2 घेवन ते रावता आनी म्हणटा लास्ट सगळे रात हांव कश्टालो सुम्या जाल्यार तुज्या उतराचेर पातयेणी दवरता म्हणून तो कितले शिकोवन दिते आसय कितलो शर्माव दिते आसय लोकांक ते सगळे म्हज्या कानां हांवें आयकलां. हांव तुज्या उतराचेर पातयेणी दवरता. तुज्या उतरांत जीव आसा सकत आसा पदवी आसा. वय म्हज्या मोगाच्यानो हांगा ह्या तरणाट्या जिविता म्हळ्यार 28 वर्सां पर्यंत कश्टाला रे निमाणे त्याचे जिवीत एक आशिर्वादाचे एक हंताचे दैवी अनुभव करचे. त्या खातीर तरणाट्यानो तुमची प्राय 28-30 सालां जावं फुरो 35 सालां जावं फुरो भिया नाकात. सोडया सगळ्या वायटाक सोम्या ते बळवंत सोरावा तर सोमी विस्वासी केदीस तुमकां सोडचो ना आनी सांडचोय ना. कित्याक जर्माय चॅप्टर 32 वर्स 27 म्हणटा की हांव तुजो देव सर्वेस्पर तुका सांडच्यात आसलो आनी सोडच्यात आसलो न्ही म्हाका कितेंच असाध्य दिना. त्या खातीर म्हणटा की जायती आनी कठीण साम 71 वर्स 20 जायती आनी कठीण विघ्नां तुवें म्हाका पळोवंक दिलाय तरी तूं म्हाका नव्यान जिवी दितलोय. पृथ्वेच्या पाताळांतलो म्हाका परतून तूं वयर काडटलो. एक घडी आमच्या दोळ्यां आमी धांप्या जायते पटी म्हज्या मोगाचे कश्ट येयल्या वेळार तुज्या बायलेक तूं दुरसातें आसय तुज्या भुरग्यांक तूं दुरसातें आसय तुज्या घोवाक तूं दुरसातें आसय. परतून म्हणटा एक घडी आमचे दोळे धांप्या आमी ह्या सकाळीच्या वेळार जायते कश्ट आयिल्ल्या वेळार प्रत्येक तुज्या बायलेक दुरसातें आसय तुज्या घोवाक दुरसातें आसय तुज्या भुरग्यांक दुरसातें आसय तुज्या आवय बापायक दुरसातें आसय जावं फुरो आज ह्या भाव भयणीक दुरसातें आसय. म्हज्या भावान तशें केल्लें म्हज्या भावानी सैरी केल्ली म्हज्या भयणीने सैरी केल्ली म्हज्या आवयनी सैरी केल्ली जायते दुरसातांव पण सगळी आज कॅनडा पावली हांव आनी तूं मात हांगाच आसय तूं कांय कामाचें न्ही. जायते फुटी आमी एकामेका दुरसाता जावं फुरो पळय शेजारा घरची पळय ते बायल आज कॅनडा पावले घोवाक कितें ताणें व्हेलें भुरग्यांक कितें ताणें व्हेलें आज तुज्या जिवितांत कांयच जायना. कितल्याय फुटी आमी दुरसोंचे स्टॉप करया दुरसोंचे. रसनाराचेर विस्वास दवरू रसनाराचेर विस्वास दवर. तूं रसनार तुका एक वाट दाखयतलो ऐन टायमार. देवा कळीत आसा कितें देव विस्वासी प्रत्येक तरान म्हणजे देवसार लागल्या भुरग्याक बापय आपल्या भुरग्याक जेजूला घेवन आयिल्ल्या वेळार जेजू खाली येताना वस्तू सोडिना. त्या खातीर ते उतार अशें म्हणटा की मार्क चॅप्टर 9 वर्स 23 जेजून ताका म्हणलें बापायक म्हणलें 7 दीस जाल्यार सत म्हणटल्या सर्व संगती 7 दीस जावन आसा तुवें सतमानची गरज जावन आसा. सतमानची गरज आज सतमानताय सगळे मुच्यान करूंक जाता. ओन्ली जेजूच्या सतमाना दुरसांचे बंद करया सोम्याचे सत पातयेणी दवरया दुरसांचे बंद करया. देव तुवें जिविता वाट उक्ती करतलो. आज पातयेणी कंटिन्यू दवरया. जावं फॉर लॉंग बॅक तूं कॅरिस्मेटीक जावं फॉर सदां मिसाव येते सदां मागणे करते सदां तेच करते देवान दिवन दुरसां नाका आसता. तुझे मागणे फळादीक जातलेच तुझे मागणे कुपाक तोपतले तुझे मागणे देवाच्या हजारपणा मुखार पावतले. तोबिताचे मागणे देवाच्या हजारपणा मुखार पावले. साराचे मागणे देवाच्या हजारपणा मुखार पावले. देवान राफायल म्हणल्यार देवान आपल्या दुता राफायल म्हणल्यार दुता तांच्या मोदे धाडले कित्याक तांकां आदार दिवच्या. आयचे देव सेम देव तोबिताचे मागणे आयकलो देव साराचे मागणे आयकलो देव. तुझ्या जिवितांत दूत धाडचो ना गी तुझ्या जिवितांनी वरती अद्भुत करचो ना गी तुझ्या जिवितांतले उणेपण पयस करचो ना गी तुझे कश्ट परिहार करचो ना गी 100% करतलो. एक घडी दोळे धांप्या आनी मागया मोगाळ बापा तुका आमी अर्घ दिता. जिवितांत सुख अनुभव करीत आसतना कश्ट अनुभव करूंक की म्हाका करपा पळय जिवितांत येवच्यो अडचण्यो प्रत्येक तरान मोगान स्विकार करची करपा पळय बापा. इतले म्हाका तुवें सूख दिलाय एक ल्हानशे कश्ट म्हज्या जिवितांतल्या पिडा जावं फुरो अनवराय विघ्नां इराराय बेजाराय जाल्यार ताचे मदेंय तूं म्हजे सांगात आसाय बापा. तुका अर्घ दिता आसतना आज मागता ह्या ऑनलायनीर प्रत्येक तरा मागणे हजार जाल्या हर एकल्या म्हणून जिवीत आशिर्वादाचे बेसमाचे कृपेचे जावं दी. जण एकलो तूं राखतलो बसतलो सांबाळटलो देव जावन आसाय. तुज्या भुरग्यांचो तूं मोग करतलो देव जावन आसाय.
तुझ्या भुरग्यांक हर एक सांबाळटलो देव जावन आसाय. आज बापा आयुष्यात असता वेंटिलेटर मरणाच्या लास्ट स्टेजर असल्या, कॅन्सर वळवळता डायलिसिस पेशंटा रेणार असल्या, सलवणी अनुभवातल्या हर एकल्या बाबांची काकूत होते. बापा तुझ्या पुत्र जेजूच्या रक्तान जण एकला निताळ कर म्हणून आज तेरे परतून मागता. आमेन. मग चनो जिवितांतल्या हर एक घडीदान देवाक आमी अर्घा दिवया. म्हाका कळीत आसा आमच्या यूट्यूब चॅनला 5 वर्सां जाते आसा. आज पर्यंत आमी मॉनिटायज करूं ना. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार क्लियरली हर एकला मेळवते. हर एकला आमी जर मॉनिटायज केल्ले जाल्यार म्हयन्याक लाखांनी मेळटा, लाखांनी. म्हज्या मोगाचें अरे देवाची मांडवळ सोदून घेवया आमी. सगळे पयशेच न्ही, सगळ्या वेळार आमी भलाकिस्त जायचे वचिंचे नाका. कश्टी आमी बऱ्या स्वीकार करची आनी त्या कश्टांत आमी संतोष पावन देवा अर्घा दिवया. कित्याक जेजू जिवीत आयले कश्ट ताणें मोगान स्वीकार केला. तशेंच म्हज्या मोगाचें आज दनपारां विशेष मांडवळ जावन आसा. पयशे तुमी कोणाक दिला, हाता गेले काम 50 स्टक जाले, आज मुखली वाटत म्हळ्यार कश्टिता जाल्यार कश्टाता जाल्यार आज विशेष आराधना जण एकल्यांक खातीर मागतले हांव. त्या खातीर दनपार 2:45 जावन 4 o'clock जॉयन जाया आनी विशेष पेटिशन बरोवन घालतना बरोवन तुमी या चाट करतना कंटिन्यू मागून रावा. तशेंच म्हज्या मोगाचें ह्या ब्रेस्तारा 2:45 जावन 4 o'clock आमचे एडोरेशन जाल्ल्या दक्षिण हांव कावन्सिलिंगा बसलो सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट. तशेंच त्या मागीर एक विशेष मांडवळ 3 ब्रेस्तारा विशेष आराधना आसतले. सांजे 7 जावन 9 वरां सुखान आसतना कोणी फ्री येया आनी सोमेची दैवी सकत अनुभव ट्रान्स इंग्लीश ट्रान्स आनी कोंकणी. तशें युरोप टोराचो नंबर हांगा आसा. तुमी ओन्ली व्हॉट्सअप करून दवरा. आमी ब्रेस्तारा शुक्रारा तुमची पिटिशन तुमचे नाव दिलें पळयतलो मागीर तुमकां डिटेली आमी क्लियरली तुमकां आमी दितले. म्हज्या मोगाचें परतून म्हणटकीर सकाळीचे दनपाराच्या मागण्या भाग घेया. थोडो वेळ देवाची उतर आयकाया. तुमच्या घरांत घाल दवरा, तूं इश्टांक धाडा, फ्रेंड्सांक धाडा. आनी तुमकां सांगता 9702957091 तो नंबर क्लोज आसा. दया करून हांगा गेल्ल्या नंबराचेर एक हाय म्हणून घाला. आमी तुमकां लिंक धाडूंक कोशिश करता की जायते बाणू लिंक उक्ते करून जायना. पयले तुमच्या भुरग्यांनी तुमकां टीव्हीर घालन दिले ते आज उक्ते का नासा. तुमी खंय कन्फ्यूज जाल्ले वय जाल्यार तुमी आमकां मेसेज घालून दवरा. आमी तुमकां रिप्लाय करतलो. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसव आनी कृपेनी भरूं दी. हर एक कश्ट भोगान स्वीकार करया. देव तुमकां वाट दाखयतलो. आमेन.